And today is the last day, my God, and the thousands and thousands, millions are waiting for tomorrow, my God, to put their vote, my God. Tomorrow is election, my God. And we pray, my Father God, for the right government, my God. We pray, my God, that your chosen, Lord, your chosen leaders, my God, will rule this India, my God. My God, we pray that your selection to come from you. My God, we pray that your Spirit will move upon your people, my God. My God, do wonders, my God. Lord, we want the government which is from you, my God. We want the leaders whom you will choose, our God. My God, your word says, when the righteous are in authority, the people rejoice. But when the wicked comes in power, your people cry and lament and weep with tears, my God. Father, raise the people after your own heart, my God. Let them go on, my God. My God, let them rule over this government, over your people, in great fear and trembling you, my God. In your name, my God. In the name of your Son, Yeshua, Jesus Christ. Lord, raise the righteous leaders in Parliament. Father God, we want the government which is chosen by you, Father. My God, tomorrow the thousands of people will go to vote, my God. You'll direct their hearts, I pray. Father, you will speak to every heart, my God. Lord, I pray that you will speak to your people in visions and in dreams, my God. Whom to vote, my God. Preserve our Goa, preserve our India from every harm, my God. Let not the India be sold for money. Let not the Goa be sold for money. Let not the people vote for a bottle of liquor and some rupees, my God. Let money and liquor not move your people. I pray the Holy Spirit that you will move your people, my God, to vote, my God, my God. And you will select and you will, Lord, choose and you will, my God, and you will anoint and, Lord, appoint the leaders who will rule for this great nation, my God, India. आमकां असलो सरकार जाय देवा जो तुवें वेंचलेलो सरकार. आमकां असले लिडर दी देवा जे तुका भियेतात, तुज्या काळजाक मानतले सारके, तुजे बिरांतेन चलतले. आनी असले अधिकारी बाबा, तूं सर्गेच्या बापा, असले लिडर दी आमकां. करप्ट न्हय देवा, करप्ट न्हय देवा. निल्लेल्यांक जागे कर देवा, निल्लेल्यांक उठोय देवा. सोऱ्याचे बाटलेक ते वोट मातशें ना देवा, 4 पयशांक ते वोट मातशें ना देवा. ते पयशांनी बाटले तांकां चलोवचें ना देवा. तुजो पवित्र आत्मो तुज्या लोकांक चलोवंक दी देवा. तुजो पवित्र आत्मो पाठय ह्या राष्ट्राचेर देवा, ह्या भारत देशाचेर, आमच्या गोंयच्या शाराचेर. आनी तूं वेंचून काड देवा. प्रामाणीक लिडर आनी मिनिस्टर्स देवा, आमच्या देवा. दिय देवा आमकां सरकार तुज्या काळजाक मानतलो सरकार, तुज्या काळजाक मानतलो तुवें वेंचलेलो देवा. देव भिरांतेचो तुजें उतर दुनिया ह्या भारत देशाक पावचें कर देवा. ह्या भारत देशाक तुजें उतर दुनिया पावोवंक सोंपें जावंक तसलो सरकार, the government in the favor of the church, favor of your people, I pray. Lord, choose such a leaders, my God,
will be favorable to your kingdom, my God. Hear our cry this evening about Father. Lift up your hands. Keep your eye closed and ask the Lord, Lord, our Father, choose the righteous one, my God. Lord, give us the right leaders to rule this India, even Goa, my God. The leaders who fears your name and bow down before you, Father. Not the corrupt leaders, my God. Give us the right government, my God. My God, holy, holy, holy is your name, my God. The government, the leaders, my God, who will stand for your kingdom, for the church, my God, for the body of Christ. Hallelujah. Arga tuka Jesu. Arga tuka Jesu. My God, the evil people have persecuted the church. They have destroyed the church. The pastors, the leaders, apostles, prophets, they have killed and murdered innocent people, my God. They have murdered. They have shed their blood, my God, who served you, my God. Father, for such leaders, my God, will not rule over India, my God. Such leaders will not come in power, my God. He will shake them, will throw them down, my God, to the dust, my God. So that people will never remember them, my God. Father, we pray, my God. My God, bless the church, bless your kingdom, bless your people, my God. Raise the Lord, raise your kingdom, raise the church. In the name of Jesus Christ, hallelujah. Praise the Lord. Every closed doors open for the preaching of the gospel of Jesus Christ in signs and wonders and in power, my God. My God, the government should be in favor of your church, my God. Your spirit is moving even right now in the government, my God. Among the leaders, my God. Your spirit is moving even right now. This night I pray great awakening upon your people, my God. Send your mighty angels in their home. Speak to your people, my God. Speak to their every heart. Those have taken the money bottle of liquor. Father, touch their hearts and change their heart, melt their heart, not to move by all these things, my God. They will move by your Spirit. Give them wisdom. Give them wisdom. Give them knowledge, my God. Father, we worship you. We come against every dark powers, demonic powers that want to raise the Lord, evil kingdom, evil government, and the leaders. We come against the Lord, evil powers of the air. We bind and paralyze. The Satan, Lucifer will not work in the heart and mind of the people. The demons will not work in their mind to vote, to elect the wrong leaders, wrong people, my God. Father, in Jesus' name, we pray that you will move the heart of everyone and you will show them which one should vote, my God. Hallelujah. So tomorrow is election. Vote wisely, people of God. Fallen on us election. आणि हुशार जायात. कोणेच तुमकां विकते घेवंक दिनाकात. तुमचो वोट विकिनाकात. जेजूलाक विचारात. जेजूलाक विचारात कोण साहेबाक तुवें विचला. आमच्या भारत देशाचेर रूल करूंक, आमच्या गोंयच्या शहराचेर रूल करूंक कोणाक तुवें निवडलाय देवा, कोणाक तुवें विचलाय देवा, ताकाच हांव वोट मारूंक म्हजे हात चलय देवा. ताकाच हांवें वोट दिवंक म्हजे लागीं उलय, म्हाका इन्स्पायर कर, म्हणजे कार्ड जावन तूं उलय देवा. हालेलुया. आनी देव आमकां सांगतलो आनी ताका आमी वोट दितल्यो. हालेलुया. Praise the Lord.
4 कुशांक विको नाकात, सोऱ्याचे बाटलेन विको नाकात. जेजू लागीं विचारात आनी ताचे कुशेचे आड वचो नाकात. हालेलुया. आयज ते तुमकां एक दीस दितले, आयज ते तुमकां एक दीस दितले आनी 5 वर्सां ते आपली बोल्सां भरतले. हुशार जायात आनी देवा लागीं विचारात. हालेलुया. तुमी आसा थिंगाच आसा. कितलीं वर्सां जालीं तुमी आसा थिंगाच आसा. इलेक्शनाक बसलेले, निवडून आयिल्ले ते गिरेज जायत गेल्ले आसा. ते गिरेज जायत गेल्ले आसा. वोट तुमचो कोटी तांच्यो, वोट तुमचो आमचो कोटी तांच्यो. हालेलुया. विकी नाकात तुमचो वोट. देवा लागीं मागात. देवा कोणाक हांवें वोट करूं. हालेलुया. पिड्यार करिनाका वोट. मारात म्हूण जेजू लागीं विचारात. Praise the Lord. Hallelujah. Argan tuka Jesu. Praise the Lord. I bless this great nation India. We bless this nation India. Hallelujah. आम्ही भारत देशाचेर बेसांव घालुया. सगळे आमच्या हात उबारुया. देवा बाबा आमच्या इंडियेचेर बेसां मागाल. देवा बाबा आमच्या भारत देशाचेर बेसां मागाल. देवा बाबा तूं आमकां सारके मनीस दी. देवा जे आमचे भारत देश चलयतले सारको गव्हर्मेंट दी. देवा जो तूं वेंचतलोय, कोण पळय तो तूं वेंच. देवा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. आमच्या गोंयच्या शाराचेर आशिर्वाद घाल. देवा प्रेज द लॉर्ड. आवर नेशन इज ग्रेट नेशन. आमचो भारत देश एक व्हड तो देश जावन आसा. हालेलुया. झाडांनी पेडांनी भरलेले आमचे भारत देश, दोंगरांनी सोबीत सुंदर काही भरलेले आमचे. हालेलुया. हे भारत देश मोगाच्या भावणांनो, हे भारत देश आमी सांबाळुया आमच्या वोटान. हे भारत देश आमी सांबाळुया आनी भारत देशा पासून मागुया देवा लागीं शांती. एक वोट देवा तुजे मुतोर पावों दी. भारत देशान सगळ्या कोणशांचेर मिलाग्री जावं दी. मेल्ली जिवी जावं दी. लोंगडी पांगडी उठून चलों दी. आनी जेजू क्रिस्ताचो संदेश सगळ्या राष्ट्रांनी पावों दी आनी ताचें नांव वयसर दी. हालेलुया. आनी देवा लागीं मागता आमी मागोया. देवा इगोज माते त्रास कोत्तात, जिवेशी मारतात, बाकनारांक, प्रॉफेटांक, प्रिचरांक उलपायतात, मारतात, इगोचे फोडटात आनी दुमाडोन त्रास कोत्तले. देवा तूं हालयतलो आनी तसल्या मनशांक तूं राज कारभार करून अधिकारी करून भारताचेर दिवचो ना. देवा हालेलुया. आमी मागता देवा लागीं आमचो भारत देश जेजू वडको. भारत देशान शांती आसूं दी. भारत देशान देवा तुजें नांव वयस सरो दी. देवा हालेलुया. गांवांनी तुज्या नांवाची प्रेज जावं दी. हालेलुया. आमचो भारत देश आशिर्वादीक कर. व्हड तो देश आमचो, सोबीत आनी सुंदर देश आमचो. देवा ब्लेस कर. आमचे गोंयान ब्लेस कर. देवा आनी निवडून हाड मनशांक जे तुवें विसलेले आसा. देवा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. थँक यू जीसस. हालेलुया. The Bible says, Proverbs 29 verse 2. Proverbs 29 verse 2 Bible says, when the righteous who do right, hallelujah, grow stronger. When the righteous comes in power and authority, people rejoice. But when the wicked comes, when the wicked man rules, everybody or the people groans, cry, weep, lament. Hallelujah. When the righteous who do right grow stronger, when the good people are in authority, when the good people are in authority or increase
increases in number, when the righteous, the right people who do right, godly, good people increases or come in authority or power, grow stronger, the people of God rejoices. But when the wicked comes in power and authority, we all weep, the people weep, cry, lament. Jana pramanik munis, bore kortolo munis, dormik munis, देवाक भियेतलो मनीस आनी असली मनशां वाडटात सोडटात, देवाची मनशां वाडटात सोडटात, देवाची मनशां अधिकार चलयतात, देवाची मनशां अधिकारान येता, पावरान येता, तेन्ना आमचे गांव सुंदर आनी सोबीत जाता. तेन्ना आमचे गांव, आमचे वाडे, आमचे राष्ट्रां आशिर्वादीक जावंक लागतात, संतोष बरी जातात आनी खुशाल बरी जातात. आमची पोरसां, आमचे राष्ट्र, आमचो लोक नाचतलो, उठतलो. बरे मनीस समाजाक बरें करतले, बरे मनीस आमी निवडून हाडुया, बरे मनशाक आमी चान्स दिवया, बऱ्या मनशाक आमी एम्पावर करुया. हालेलुया. बऱ्या मनशाक आमी सिलेक्ट करुया, बऱ्या मनशाक आमचो वोट दिवया. आनी बरे मनीस जेन्ना निवडून येतात, अधिकारान येतात, आमचे गांव, आमचे वाडे, आमचे लोक ब्लेस जातात, खुशाल जातात. पण वायट मनीस अधिकारान आसत जाल्यार आमचो लोक रडटलो, आमचो लोक विलाप करतलो, आमचो लोक तुणतलो, निराश आसतलो, गरीबकाये वाडटले, झगडीं वाडटली, मारामारी वाडटले, शांती आसचे ना. इगोचेर मोडून उडयतले, देवाच्या मनशांक त्रास जातले. आनी आमी हें सगळें जाणा, हें आमी सगळें पळयलां. आमी ल्हान दुदा सारके भुरगीं ना, आमी हें सगळें कितें जाणा. हालेलुया. जेन्ना वायट मनीस अधिकार चलयता, जेन्ना मनीस देवाची मनशां मागणें करिना, देवा लागीं देवान आमकां बरो सरकार दिवचो, बरें मिनिस्टर, लिडर दिवचे म्हणून आमी मागणी करिना जाल्यार देव लागून आमच्या लेजिनसाक लागून वायट मनशांक सिलेक्ट करतात, तांकां अधिकार दितात निवडून येवन, आनी ते वायट हाडटा समाजान. पण देवाची मनशां, गडली मनशां वाडली चडली, देवाची मनशां आमी मागणी केली जाल्यार देव निवडून हाडटलो सरकाराक, आनी सारक्या मनशांक जे आमच्या भारत देशाचेर अधिकार करतले आनी शांती आसतली. सगळें बरें चलूंक लागतलें. हालेलुया. बायबलान आमी पळयल्यार कोणा भाशेन राजा देवान निवडले, प्रवादी देवान निवडले, पाखणार देवान निवडले, आपोस्तलांक देवान निवडले, जाल्यार आयज देव निवडटा तसलो देव सिलेक्ट करता तसलो देव. गॉड इज अ गॉड हू सिलेक्ट्स, गॉड इज अ गॉड हू चूजेस, गॉड इज अ गॉड हू रेजेस. आनी ह्या देवा लागीं तो देव सिलेक्ट करता, चूज करता लिडर. आमी मागले जाल्यार देव जरूर सिलेक्ट करतलो आनी देव निवडून हाडटलो. अर्गा तुका जेसू. आमच्या भारत देशान देवा आमी मागता, तुजें काम पडोवन दी. भारत देशान पडोवन दी तुजी ओजापां, तुजे मिलाग्र देवा. आमकां दी असले फुडारी हे भारत देशाचेर, भारत देशाक चलयतले तुजे वाटेन देवा, तुजे बिरांतेन देवा, तुज्या रस्त्यांनी देवा चलोन ते एनकरेज करतले आनी न्हय आपली बोल्सांत बरीत ते वयतले. आनी लोकांचे तांकां कांयच पडलेलें ना, आपली बोल्सां बरोच ते वयतले. आनी असले दुनिया फुडारी आमकां नाका देवा. अशे सामार मनीस जावन गेले, जाणें सरकार चलयलो. आमी हिस्ट्री पळयत जाल्यार सामार मनशांनी जाणें आमच्या पास्ट हिस्ट्रीन बरी कामां करून ते मेले आमच्या भारत देशा पासत. एक रुपया व्हरोंक ना. महात्मा गांधीक पळयता आमी, कोणा भाशेन ताची परिस्थिती हांगाचे लागून सारकें नासता हांगाचेर ताच्या. आनी एका लिडरान हालेलुया 5,000 लोन लागून घेवन बँकेन तो मिनिस्टर जावनूय
प्रायम मिनिस्टर जावन भारत देशाचो इंडियेचो ताणें 5,000 लोन घेवन भुरगीं फोर्स कोत्ता देखून कार घेतलेली आनी इन्स्टॉलमेंटान कार घेवन घेतली. ताच्यानी ताका जाताले लुटूं येताले सरकाराक, जायते पयशे काडून उजार करूं येताले, पूण ना ताणें तशें करूंक ना. 5,000 लोन काडून कार घेवन ताणें फॅमिलीक आपले दिल्ली. हालेलुया. तो जेलीन लागून पडलेलो सरकाराचे फायट करून आनी आमच्या भारत देशांत असो तो ताका जेलीन लागून घातलो आसतना तो लेटर बरोवन आपले बायलेक विचारतालो, तुका गव्हर्मेंटाचे आमकां सॅलरी येता पळय ती येता काय म्हणून सारकी. आनी बायल ताचे अशें लागून म्हणटाले लेटराचेर ताका रिप्लाय दिवन, वय म्हयन्याक रेगुलरली आमकां पगार धाडटात, गव्हर्मेंट धाडटा 50 रुपया आनी आपूण 40 रुपयाचो खर्च करून तितूंतले 10 रुपया आपूण सेव करता म्हण ताची बायल आपल्या घोवाक लेटरान बरयताली. मिनिस्टर जावन तो प्रायम मिनिस्टर जावन भारत देशाचो जेलीन आसलो, इंडिया वचून लढाई करता आसतना, आनी तो लेटर बरयता सरकाराक ऑफिसाक आनी म्हणटात आमचे फॅमिलीक 50 रुपया धाडटा पळय तितूंतले 10 रुपया कट करून 40 रुपया धाडात, कित्याक 40 रुपयान आमचो घराबूत चलता म्हण. असले मनीस जाल्ले आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. सादे मनीस प्रायम मिनिस्टर जावन लागून असलो एक मनीस जो आपल्या चेड्याचो रिजल्ट काडून खूद आपूण इस्कॉलांत येता, आपल्या हातांनी घेवपाक रिजल्ट हेड मास्टर पडून ताका प्रायम मिनिस्टर जावन लागून तो आयिल्लो आसा म्हूण तो ठाकता अजाप जाता आनी भियेतात. तूं प्रायम मिनिस्टर जावन सर म्हणटा तूं कित्याक म्हण इस्कॉलान आयला, आपूण हो रिजल्ट घरांत धाडपाचो तुज्या. हालेलुया. तो म्हणटा ना, पार्किंग लागून ताची कार ताणें केला पळय तेन्ना सगल्यांचे पार्किंग आसले पळय थिंगा तो पार्क करून कार आपली चलोन वयता इस्कॉलान. हालेलुया. सेक्युरिटी लोक आसलेले ताका अशें म्हणटाले, साहेब सर तूं कार घेवन सारको ऑफिसा कडेन वच. तो म्हणटालो ना, डिफरन्स कांयच ना. लोकांक जशें आसा पळय तशेंच आपुणूय चलोवन वेतलो. लोकांची कार पार्क केला थिंगा आपुणूय पार्क करतलो आनी आपूण चलोवन वेता ऑफिसान हेड मास्टराक रिजल्ट घेवपाक आपल्या पुताचो. असले मनीस जाल्ले आसा, सादेपणान जेल्ले मनीस. हालेलुया. ताणें आपली बॉल्सां भरूंक ना, ताणें लुटूंक ना आमचो भारत देश, विकूंक ना. हुशारकायेन आमचो वोट आमी दिवया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रामाणीक मनीस जेन्ना अधिकारान येता, देव बिरांदेचे मनीस, करप्ट न्हय, तेन्ना सगळे लोक खुशाल जातलो. चर्च देवाची मनशां लागून खुशाल जातली. पण वायट मनीस अधिकारान आयले जाल्यार रडटली. आयज कितलो लोक रडटा आसतलो म्हारगायेक लागून, कितलो लोक रडटा आसतलो जॉब ना, जॉब गेल्ले आसा. हालेलुया. जायत ना कितें आमी पडयला सगळें सांगूंक गरज ना आमकां. प्रेज द लॉर्ड. The Bible says, Hosea 4:6, my people are destroyed for a lack of knowledge. देवाचे उतर म्हणटा की म्हजो लोक इबाड जाता, म्हजो लोक इबाड जाता. ताका बुद्ध ना जावन, ताका गिन्यान ना जावन, ताका नॉलेज ना जावन, ताका शिकप ना जावन, म्हजो लोक देव म्हणटा इबाड जाता. ताका स्वताचो उजवाड ना जावन, ताका एक लिडर ना जावन जो देवाच्या मार्गान ताका चलयतलो, ती नॉलेज ना जावन. हालेलुया. माय पीपल आर डिस्ट्रॉयड, लॅक ऑफ नॉलेज. ते नॉलेज ना जाल्ल्या कारणाक लागून लोक इबाड जाता. आमचे गिन्यान उजार करुया, दोळे उक्ते करुया, पळोवया कितें बरें आसा पळय तें आनी थिंगासर आमी वोट मारुया. प्रेज द लॉर्ड. आनी आमकांच डिस्ट्रॉय जावंक दिवचें ना. आमचो नाश दुसरो करिना, आमचो नाश आमीच कोत्ता. उदक कोणाकच बुडयना म्हणटा,
दर्या कोणाकूच बुडयना, दर्याचें उदक कोणाकूच बुडयना, दर्या कोणाकूच बुडयना, दर्याचें उदक कोणाकूच बुडयना. पूण जेन्ना तूं पेंवंक नको जाता पळय तेन्ना मनीस बुडटा. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. दर्याचें उदक म्हणचेंच उदक कोणाकूच मनशाक बुडयना, पूण जेन्ना तूं पेंवंक नको जाता तेन्ना तूं बुडटा. प्रॉब्लेमां जायतीं आसतलीं, पूण प्रॉब्लेमा लागीं कोणा भशेन तुवें प्रॉब्लेमां कशी हँडल करची तें तूं नको जाल्यार तुजो इबाड जाता. प्रॉब्लेमां संवसारान आसात, आमी सगळें पडयलां आमच्या दोळ्यांनी उक्ते. आमी ह्या वेळार आमचे दोळे उक्ते करून पळोवया आनी आमी आमकांच डिस्ट्रॉय करूंक दिवचें ना. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या भारत देशाचो, आमच्या गोंयच्या इबाड जावन आमी दिवचें ना. सगळे पळोवया दोळे उक्ते करून. दानियल, बुक ऑफ दानियल chapter 11 verse 32 says, those who do wickedly against the covenant he shall corrupt with flattery, but the people who know their God shall be strong and carry out great exploit. जे वाईट करतले ताचो नश्ट जाता, ते काबार जावन येतले. नश्ट्यांचो नश्टी मनीस वायटाचो इबाड जातलो. पण जे मनीस देवाक आपले वळखता, जे मनीस आपले देवाक वळखता, ते आनीक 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 स्ट्रॉंग आनी गोट जावन येतले. हालेलुया. जे मनीस आपल्या देवाक वळखता ते आनीक आनीक गोट मजबूत जावन येतले. आमी मागता देवाक वळखतले मनीस स्ट्रॉंग जावन, देवाक मानतले, देवाचे वाटेन चलतले, देवाचे नॉलेज आसलेले मनीस आयज रेज जावंक हो स्वर्गात चलूंक. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. The people who know their God will be strong and will carry out great exploit. जे आपल्या देवाक वळखता ते व्हड जातले, व्हड ती कामां करतले. आनी देवाक वळखले मनीस व्हड ती कामां करून पावरान येवन आमी मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमी मागणे करीत जाल्यार सगळें सिच्युएशन बदलतली आनी चेंज जातली. हालेलुया, praise the Lord. The Bible says, Ezekiel 22 verse 30. So I sought for a man among them who will make a wall and stand in the gap before me on the behalf of the land, that I should not destroy it, but I found no one. देव म्हणटा हांवें लोकांमध्ये एक मनीस आपल्या कोण तरी मेवतलो काय म्हण देव सोदतालो. जो मनीस मागण्याचे कशे वणटी करतलो. मागणेक आमी करप म्हणल्यार आमी एक दुर्गा मानता, राखणेची दुर्गा. मागणे करतलो मनीस कितें मानता? दुर्गा मानता. कसली दुर्गा? राखणेची. तुमी मागणे करा दुर्गा मान, तुमकां दुर्गा, राखणेची दुर्गा तुमचे फॅमिलीक बांदून येतली. आनी आमच्या राष्ट्रा पासून आमी दुर्गा मानूंक जाय मागण्यान. आनी देव म्हणटा कोण तरी मनीस आपल्याक मेवतलो काय म्हणून देव सोदतालो, जो एका जाग्यार उबो रावतलो वा डिम्यांचेर रावतलो आनी मागणे करतलो आनी दुर्गा मानतलो राष्ट्रा पासून. देव सोदतालो लोकां मदीं, पण देव म्हणटा आपल्याक एकटोय मनीस मेळोक ना जो दुर्गा मानतलो राखणेची. ज्या उद्देशी आपूण हें राष्ट्र डिस्ट्रॉय करूंक देवचाराक दिवचो ना, पण आपलो हात आसतलो ह्या राष्ट्राचेर राखणेचो. तुमी मागणी करीत जाल्यार तुमचे फॅमिलीचेर देवाचो हात आसतलो राखणेचो आनी देवचाराक अधिकारी मेळचे ना डिस्ट्रॉय करून तुमचे घरावेर, तुमचे बिझनसांत, तुमच्या भुरग्यांक, तुमचे फॅमिलीक. आमी मागणी करीत जाल्यार आमच्या राष्ट्रा पासून देवाची दुर्गा, राखणेची दुर्गा बांदून येतली. आनी देव सोदता असले मनीस जे गॅपान उबे रावतले आनी देवा लागीं दीस आनी रात मागतले, प्रार्थना करून देवा आमच्या राष्ट्र तूं साल्वार कर, आमचे देश राख देवा, आमचे गोंय राख देवा.
I sought for a man among them who would make a wall and stand in the gap before me on the behalf of the land. त्या राष्ट्रा खातीर असलो मनीस जो उबो रावतलो आपल्या फुड्यान विनंती करपाक आपण सोदतालो. That I should not destroy it, but I found none. हे राष्ट्र डिस्ट्रॉय करना जावपाक आपण हो मनीस सोदतालो पण आपल्याक एकटोय मेळोंक ना. हालेलुया. म्हज्या बाबड्यान एक अशी घडणी जाली. एक बोट दर्यान बुडटाली आनी जायतो लोक ते बोटीन आसलो. हे बोटीन जायतो लोक आसलो आनी बोट अकस्मात तुफानाक सांपडटा आनी बोट बुडोवंक लागता. कॅप्टन येवन सगळ्यांक अवेअर करता लोकांक, तुमच्या देवाक उलो मारा म्हूण बेगीन मागणी करा तुमी सगळीं आनी देवाक उलो मारात म्हूण बोट बुडची आसा. कोण एकटो मनीस मुखार फुडें सरता आनी देवाक उलो मारता, देवा म्हाका साल्वार कर, देवा हांव जाणा तूं साल्वार करूंक शकतात. कित्याक 20 वर्सां फाटीं जेन्ना हांव धाकटो भुरगो आसलो, हांव जेन्ना ल्हान आसलो पळय तेन्ना 20 वर्सां फाटीं जेन्ना हांव ल्हान आसलो पळय तेन्ना हांव दुयेंत आसलो, हांव मरचो आसलो तेन्ना हांवें तुका उलो मारलेलो, देवा म्हाका साल्वार कर म्हूण, आनी तुवें म्हाका साल्वार केलो मरनातलो. देवा देवा आयज हांव बुडटां, ही बोट बुडची आसा, म्हाका साल्वार कर देवा. आनी फुडलीं 20 वर्सां हांव तुका केन्नाच त्रास करचो ना. हालेलुया. 20 वर्सां फाटीं ताणें देवाक उलो मारलेलो, देवान ताका दुयेंतान साल्वार केलो, जिवीत दिलें. आनी 20 वर्सां आतां कंप्लीट जाल्या उपरांत जेन्ना तो आकाराक सांपडटा ती बोट, आतां 20 वर्सांनी देवाक उलो मारता, देवा म्हाका साल्वार कर. तेका हांव ल्हान आसलो पळय तेन्ना तुवें म्हाका साल्वार केल्लो, म्हाका जिवीत दिलें, आतांय म्हाका साल्वार कर, बोट बुडोवंक दिनाका. आनी तुवें म्हाका साल्वार केलो जाल्यार आनीक फुडलीं 20 वर्सां हांव तुका केन्ना त्रास करचो ना. उलो मारून मागणी करून. अशीच आमची परिस्थिती जायत्या लोकांची. जेन्ना कश्ट येता, त्रास येता, आकांताक सांपडटा तेन्नाच देव जावो, तेन्नाच देवाक उलो मारता. उरलेले दीस आमी देवाक विसरता, उरलेले दीस आमकां देवाचो उगडास येना. घरांत कोण दुयेंत जालो तेन्ना देव जावो, कितें वायट आयलें तेन्ना मागणी करता. हालेलुया. देवा लागीं मागुया, देवान आमच्या राष्ट्रांक हे राखोंक, सगळी सुंदर ह्या भारत देशाक, गोंयच्या शहराक देवान राखोंक. आनी एक आमी असली मनशां जावया जी मनशां देव सोदता. The man, the woman who will stand in the gap to pray to the Almighty God daily, day and night, and day and night, and day and night. One will pray and pray and pray and pray in Jesus' name and will shake the throne of God. असली मनशांची दीस आनी रात मागणे करून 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 देवाचे थ्रोन हालयतली आनी मिलाद प्रियो आमी पळयतली जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. असलो एक मनीस देव सोदता जो उबो रावतलो गॅपान मागणी करून. 1 Timothy chapter 2 verse 1 verse 2. I urge them first of all that petition, prayer, intercession, thanksgiving be made for all people, for kings and all those who are in authority, that we may live peaceful and quiet life in godliness and holiness. पहिले सगळ्यात आमी सगळ्यांनी मागणी करूंक जाय, विनंती करूंक जाय आनी देवाक आर्गां दिवंक जाय म्हणून बरयता. आमी मागणी करून विनंती करूंक जाय देवा लागीं. देवाचे उपकार आठवून सगळ्या लोकां खातीर, राजा खातीर, पाशयां खातीर, अधिकाऱ्यां खातीर, जो सरकार चलयता तांच्या खातीर, मिनिस्टरां खातीर, राजा खातीर, पाशयां खातीर आनी सगळ्या लोकां खातीर आमी मागण्या विनंत्यो करूंक जाय म्हूण देवाचें उतर सांगता. ज्या उद्देशी आमी एक शांतीचें जिवीत समाजान ह्या जिवंक पावतली. हालेलुया. वायट मनीस अधिकारान आसल्यार इगोज मातीक देवाच्या लोकांक त्रास करता.
मार फार दुमाणो कितले पास्टरांक लासयल्ले आसा, मर्डर केल्ले आसा, जिवेशी मारलेले आसा. पण प्रामाणीक मनीस त्या जाग्यार आसत जाल्यार आमच्या समाजान शांती आसतली आनी आमी सगळीं शांतेन जिवंक पावतलीं. आमच्या मदें आमच्या भारत देशांत शांती आसून आमी मागणें करुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवाचें उतर दुसऱ्यांक पावूंक आमकां सोंपें जातलें. हालेलुया. The Bible says, Job chapter 12 verse 23, He makes nations great and destroy them. He enlarges nations and guides them. He makes nations great. सर्वेस्पर देव राष्ट्रांक ग्रेट करता. फकत देव तो सर्वेस्पर देवूच राष्ट्रांक आमच्या ग्रेट करूंक शकतात, ब्लेस करूंक शकतात. हालेलुया. तो एका मनशाक तर वयर काडटा जाल्यार दुसऱ्या मनशाक सोकला उडोवंक शकतात. दुल्लान रेबान आनी चिकवान आसलेल्यांक लागून तो काडून राजा पाचाच्या कौराच्या जाग्याचेर बसून तांकां अधिकार दिता. दाऊद राजा उकडे राखतालो, गोरवां राखतालो. देवान ताका काडून एक राजा केलो इस्रायल परजेचो. सामार मनीस. हालेलुया. आमी पळयता जेकब, जोझफ, कोणा भाशेन देवान ताका प्रायम मिनिस्टर केले, व्हड मनीस केले, कांयच नासले. देवूच आमच्या राष्ट्राक ग्रेट करूंक शकता. ही मेक्स द नेशन ग्रेट अँड डिस्ट्रॉयज देम. ही एनलार्जेस नेशन्स अँड गायड्स देम. तोच राष्ट्राक वाडयता, चडयता. तोच राष्ट्राक वयर उबारतात जाल्यार तोच डिस्ट्रॉय करूंक शकता. प्रेज द लॉर्ड. तश्यो 4 दिसांचो आनी ते लाख आनी ते कोटी 4 दिसांच्यो. ₹1 व्हरोंक जावचो ना. हालेलुया. लोकांचें बरें करुया, समाजाचें बरें करुया. जाता जाल्यार करुया आनी दिवया. सगळ्यांक ब्लेस करुया. आयज भटांनी वेचूंक जाता पळय तितलेच मनीस करोडपती आसा, मिलियनर आसा भारत देशांत. आनी उरलेले मिडल क्लास मनीस चालतेंचे विद्या येतले, 10 हजारांक काम करतले, 8 हजारांक काम करतले. पेट्रोल घालपाक जायना बायकांक, जेवण ना, लायटीचें बील फारीक करूंक जायना, भुरग्यांची फीज फारीक करपाक जायना, भुरग्याच्या दुधाक लागून पयशे आसना, लोन फारीक करूंक जायना. आनी उरलेले few मनीस 10 भटांनी विजू येता तसलेच मिलियनर आनी करोडपती आसा. आनी तांचे कोटी आनी करोड आसलेले मिनिस्टरांनी कोटी घेवन आसा पळय ते तर कोटी एकलेक तर फॅमिलीक दिल्ले जाल्यार आमचें भारत आनीक गरीब उच्च नासलें. त्या कारणान 100, 200, 1000 करोड आसा. वोट तुमचो, कोटी तांच्यो. वोट तुमचो, कोटी तांच्यो. आनी ते कोटी तर इतले थोडे मिलियन आनी कोटी आहा पळय ते जरी तर एकट्यान एकूच कोट काडलेली जाल्यार आमचे भारत देश आयज भांगराचें जावपाचें. हो गरीब आसा पळय तो दादोशी जावपाचो, खुशाल जावपाचो, हॅप्पीली जियेवपाचो. हालेलुया. शाणे जायात, हुशार जायात आनी सारक्या मनशांक वोट दियात. पिड्यार करूं नाका वोट. तुमचो वोट इम्पॉर्टंट जावन आसा. हालेलुया. तुमचो वोट आमचो फुडार, फाल्यांचो फुडार. हालेलुया. तुमच्या भुरग्यांचो फुडार बरो जावचो. सांबाळात तुमच्या गांवांक, राष्ट्राक. थँक यू जीजस. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. देखून आमी हुशार जावंक जाय. एक मनीस भारत देशांत जावन इंडियेक जावन भायल्या गांवांत वयता, परदेसाक वयता. जायती मेहनत करून एक दिसा हो परदेसांत वचोन एक ल्हानशें बिझनेस करूंक लागता. आनी हे बिझनेस करून हो मनीस एक बरोच व्हडलो मनीस जाता. भायल्या गांवांत परदेसांत बिझनेस करून जायतो दुडू एकठांय करतात आनी इंडियेक आपले बायलेक तो पयशे धाडटा. घर बांदून पयशे धाडटा. परदेसांत ताणें बिझनेस केलें, जायतो दुडू केलो, जायतीं वर्सां परदेसांत रावलो.
आनी पयशे धाडले आपले बायलेक भारत देशाक आनी बायलेन व्हडलो एक बंगलो बांदलो. आतां एक दिसा हो कितें करता मनीस सडनली बायलेक सरप्रायज दितलो म्हणून भारत देशाक परतून आपूण येतलो म्हणटा तो चिंता सगळें विकता. आपल्या लागीं आसलेलें परदेसान बिझनेस सगळें विकता. कित्याक तो फेडअप जाल्लो काम करून करून जायतीं वर्सां भारत भायल्या गांवांत तो उपगल्लो. तो आतां चिंता आनी पुरो आपणें जोडला पळय तें आतां वयतलो आनी फॅमिली सांगातान आपूण आपलें लायफ उरलेलें काडटलो. आनी सडनली बोटीचेर बसता तो आनी आपलें सामान घेवन आनी जायते पयशे घेवन तो बोटीर ट्रॅव्हल करतालो. जहाजीन बहोन बोट येता आतां बोटीचेर आनी बोटीन तो एक पळयता एक निराशीक असो मनीस आपल्या जिवितान हारलेलो कसो मनीस एक कोणशाक बसून ओगीन चिंतालो निराशी. आनी हो मनीस आतां आपले बिझनेस शिकून सगळें दुडू घेवन आतां इंडियेक येतालो बोटीन. तो आतां ताकाडेन वयता आनी ताका म्हणटा बाबा तूं कित्याक ओगीच बसलाय कितें जालां तुजें कितें प्रॉब्लेम तुजें कित्याक ओगीच बसलाय तूं कितें प्रॉब्लेम आसा तुका. तो म्हणटा हांव एक बरो बरोवपी एक बरो बरयणार आनी आपूण लोकांक बरें एडवायस दिता. ते इम्पॉर्टंट पळय तसले एडवायस आपूण आपले इकपाक भायल्या गांवांत गेल्लो पण कोणेच आपलें कॅर करूंक ना वो आपले बूक कोणेच घेवंक ना विकते घेवंक ना. आपले डायलॉग्स आपले एडवायस आहा पळय ते नॉलेज आहा पळय ते कोणेच कॅर करूंक ना विकते घेवंक ना. देखून आपण एकदम सॅड जावन पोत्तून आपण आपल्या गांवांक वयतालो. हो मनीस ताका विचारतात तुजें कसलें एडवायस काय. तो म्हणटा आपले एडवायस आपूण विकता फुकट दिना. एक एडवायजाक 5 लाख. हालेलुया 5 लाख एका एडवायजाक पण ते बरें फायद्याचे एडवायस. तो म्हणटा कसले एडवायस बरें तो 5 लाख ताका दिता आपल्याक एडवायस दी म्हणटा बरें एक कितें दी एडवायस. तो ताका 5 लाख फारीक करता. तो ताका एक एडवायस दिता बेश्ट सिंपल एडवायस पण एक फायद्याचो. तो ताका म्हणटा तुवें राग तुका येता पळय तेन्ना तुका राग येता पळय तेन्ना रागाच्या वेळार तुवें कितेंय स्टेप घेवच्या आदीं तुवें 10 पावट चिंतूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. कितें करूंक जाय तुका राग येता तूं रागान सारको भाजता कोणाक मारून दिसता मर्डर करून दिसता तुका राग येता पळय तेन्ना कितेंय स्टेप घेवच्या आदीं एक्शन ते घेवच्या आदीं तुवें 10 पावट चिंतूंक जाय. बरें तो एडवायस घेता तो ताका 5 लाख फारीक करता. तो म्हणटा आनीक एडवायस तो म्हणटा नाका नाका पुरो 5 लाख दिला ते पुरो. हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. येता आपल्या गांवांक पावलो. आतां घरान पावल्या उपरांत घरान व्हडलो बंगलो आतां आसा थिंगा सेक्युरिटी आहा वॉचमॅन आसा. तो वॉचमॅनान म्हणटा ओगी राव बायलेक सांगनाका आपूण येयला म्हणून सरप्रायज दिवपाक आयला. आतां तो वयता दार उक्तें करीत जाल्यार बायल हो काजार जावन रोखडो आसा गेल्लो एक्चुली भायल्या गांवांत बिझनेस करपाक. ताणें त्या भुरग्याकूय पळोवंक ना आनी कांय पळोवंक ना. हालेलुया पयशे धाडीत रावले इतलीं वर्सां तो. आतां भुरगें वाडोन ताका चेडूं आसलें एक 20 वर्सांचें सुमार आनी तेंवूय जाल्यार एक चेडो कसो दिसतालें चेड्या भशेन ताका आवय ताची न्हेसयताली. चेडो ना देखून चेड्या भाशेन न्हेसयताली आनी पंजाबी ते माथ्याक ते केंसांक घालता पळय ते टोपी बांदता पळय ते केंस पगडी ते चेडवान केंसांक पगडी बांदल्यान चेडो कसो दिसतालो. आतां हो दार उक्तें करीत जाल्यार बायल न्हिदलेली आहा सायडीक कोण चेडो न्हिदलेलो आसा. हालेलुया. ताका एकदम राग येता आनी तो म्हणटा हो कोण तुज्या बायलेच्या आपल्या सांगातान न्हिदलेलो आसा. तो काडून तोर्सार वयता तलवार काडून वयता वणटीची गवंडी कातरतलो म्हणून बायलेची बायल धांवन येता आनी त्या घोवाक वेग मारता. तो केन्ना येयलो रे म्हणटा सरप्रायज जाता. तुवें अकस्मात सांगनासतना आमकां आयलो. हालेलुया. तो म्हणटा हो चेडो कोण आनी कोणाच्या बरें न्हिदलेली आसा. ते म्हणटा हो चेडो न्हू तो तुगे चेडो म्हणटा. हालेलुया. ते पळय वाडो आतां केदें जाल्यार ते पळय चेडूं तुजें तें चेडूं हालेलुया तेजे केंस सुट्टा माथ्याक बांदलेले आपले केंस लांब आसता ते चेडूं. हें म्हणटा तुजें चेडूं 20 वर्सां ताका आतां जाल्लें आसा. तूं काजार जावन रोखडोच गेल्लो पण आयज तें वाडोन इतलें व्हडलें जाल्लें आसा. प्रेज द लॉर्ड. एक एडवायस
कितल्या फायद्याचो. जरी तो ताणें जरी तर ते रागान ती तोरसात मारली जाल्यार बायलेची मर्डर जावपाची. 2 मिनटां जरी तो ताणें राग आपलो कंट्रोल करूंक नासलो जाल्यार चिंतूंक नासलें जाल्यार 10 फावट कितें काय म्हणून विचारून नासलेल्यार मर्डर जावपाचे 2. तर जायते पण रागाच्या वेळार आमी 10 फावट चिंतूंक जाय. देखून आमी हुशार जावंक जाय. आमी हुशार जावंक जाय. आमकां ती हुशारकाय जाय. देवाचे उतर म्हणटात मनशाक शाणेपण ना जाल्ल्या कारणान, नॉलेज ना जाल्ल्या कारणाक लागून लोक इबाड जाता. ती बूध ना जाल्ल्या कारणाक लोक इबाड जाता. आयज कितलींच मनशां चिंतिनासतना घालता आपले वोट. चिंतात, 10 फावट चिंतात. शाणी जायात, पळयात डोळे उक्ते करून, पळयात समाजांत कितें चलता, कितें आनी कितें बरें पळय तें आमी हाडुया जिखोन आमच्या सरकाराक. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. आमी हुशार जावुया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. प्रेज द लॉर्ड. एका गांवांत एक बरोच कंजूस मनीस आसा. एकदम कंजूस. हालेलुया. आनी ताचे गांवचे सगळे लोक ताका कंजूस म्हणटाले. चामटी आनी कसलो मनीस रे काय म्हणून अशें म्हणटाले. हालेलुया. हो आनी कसलो मनीस सामको चामटी आनी कंजूस रे म्हण ताका लोक फकाणां करताले. पूण ह्याच कंजूस मनशान कंजूसपण करून जायते पयशे एकठांय केले. हालेलुया. तो च्या लोलवडी पिवन आसलो, एक मिरची भजी खायना आसलो. हालेलुया. ही कंजूसपणां करून ताणें पयशे एकठांय केले आनी लास्टाक हो लोक गांवचो चिंतूंक पडलो, होच मनीस ग्रेस जालो मरे. हालेलुया. आतां लोक ताच्या फुड्यान एडवायस घेवंक वचोंक लागले, अरे कशें म्हूण तूं ग्रेस जालो, कशें पयशे सेव करता तूं, कसली कंजूसपणां करता रे, आमकांय शिकय म्हूण कंजूसपणां करपाक. कशें आपल्या बिझनेसान, आपल्या ऑफिसान, आपल्या धंद्यान कशें आपले कंजूसपणां करूंक जाय, वा कशें आमी पयशे एकठांय करूंक जाय, आमकां शिकय म्हूण एडवायस घेवंक ते मनीस गांवचे ताच्या फुड्यान वचोंक लागले. हेजे वालो कोणूच कंजूस ना. हालेलुया. थोड्या दिसांनी आतां हो लोक आपल्या फुड्यान येता म्हूण गांवचो पळोवन एकदम खुशाल जाता ताका एडवायस दिवपाक. थोड्या दिसांनी ताका कळोन येता आपल्याच्यान आनी कोण व्हडलो कंजूस दुसऱ्या गांवांत येयला. हालेलुया. प्रेज गॉड. आनी हो एकदम बेजार जाता, आपल्याच्यान व्हडलो कंजूस आनी कोण आसा काय म्हणून. हालेलुया. दुसऱ्या गांवांत आपल्याच्यान आनी एकटो कोण व्हडलो कंजूस येयला म्हूण ताका कळटा आनी लोक आतां येवपाचो ताच्या फुड्यान बंद जाता आनी त्या मनशा फुड्यान वयता. हालेलुया. आतां हो चिंता आपल्या वलो कंजूस म्हणून ना जाल्यार हो दुसरो कोण कंजूस येयलो आनी सगलो लोक ताच्या फुड्यान वयता, आपुणूय वयतलो म्हूण ताका मेळपाक. हालेलुया. आतां वयच्या पयलीं तो कितें करता, आपूण ताका गिफ्ट दितलो म्हणटा त्या कंजूस मनशाक. कसलें गिफ्ट? आंबे व्हरतलो म्हणटा. आंबे. आतां आंबे कसले? तो एका पेपराचेर 4 आंबे काडटा. एका पेजीचेर तो पेपराचेर 4 आंबे काडटा पेनान आनी बोल्सांत घालून वता. हालेलुया. असो कंजूसांनी वयना. तो वता आनी कितें करता, ताच्या गांवांत पावता पळय जाल्यार तो कंजूस ना, ताचो चेडो आसा. तो चेड्याक जाता तुजो डॅडी खंय आसा. तो म्हणटा डॅडी आपलो मातसो भायर सरलेलो आसा, सांजे पावतलो घरा. हालेलुया. तो रावता. प्रेज द लॉर्ड. वचोन आतां पांय हालत रावता हो आतां केन्ना येतलो काय म्हूण. हालेलुया. आतां येयना म्हूण तो बेजार जाता. आतां तो चिंता कितें, आतां हो येयना आपूण वयतलो म्हणून. हालेलुया. आतां वयच्या वखदां तो कितें करता, आतां चेड्याक सांगता, ते कंजूस तो दुसरो आसलो ते चेड्याक सांगता, आपूण कोणाच्याच घरान एक्चुअली आपूण बरें कोणाच्या घरान बेश्ट वचना, आपूण तांकां कितें गिफ्ट हाडटा. आपूण कोणाच्या घरान वचो आपूण बेश्ट वचना, आपूण तांकां गिफ्ट हाडटा. आनी आपणें तुमकां गिफ्ट हाडलेले, तुमकां आंबे हाडलेले, तर हे आंबे 4 आंबे तुमी मटण खाया म्हूण सांगलें. तो चेडो ते आंबे घेता, राव म्हणटा. आतां वाटेक लागता आपले वचपाक. हालेलुया. वाटेक लागता वचपाक. तो चेडो सांगता
तो कितें करता भुरगो, हांव तुकाय दिता म्हणटा आंबे, आनी हे घे म्हणटा 4 आंबे तुज्या फॅमिलीक वांट. तो वाऱ्याचेर अशें आंबे करता. हालेलुया. 1 2 3 4 हे घे म्हणटा, वरान तुज्या फॅमिलीक तुमी सगळीं वाडोवंक जाय म्हणटा. प्रेज गॉड. आमेन. एका वसांतल्यान बेजार जाता. शी म्हणटा आपल्याच्यान हे सामकेंच म्हणटा सारकें. हालेलुया. खरेंच हेजे मनशां थोडे उरते आतां खरेंच म्हणटा हिच्या वयल्यान चामटीतला म्हणटा, आपल्याक वाऱ्यात दिले म्हणटा. आनी आंबे आतां पाय सांजेचो घरा पावता आनी आतां चेडो कितें करता, सगळे पांय एक्सप्लेन करता. पांय झाडां मरे म्हणटा डॅडी त्या गांव तुका चामटी आहा पळय तो तुका मेळोंक गेलो. हालेलुया. आनी तेणें आमकां गिफ्ट हाडला म्हणटा, आंबे 4 हे पळय म्हणटा. आपणेय ताका आंबे दिले रे म्हणटा हे वाऱ्याचेर काडून 4. हालेलुया. पांय कितें करता चेड्याचेर अशें टापट मारता. अरे अन्नाडे म्हणटा येद्या हाडले दिता आंबे धाकटे दिवंक जायना. 5 वर्सां 1 दीस तुमकां ते फुलयतले. 1 दीस तुमकां दितले आनी 5 वर्सां भोगतले. 5 वर्सां भोगतले. 1 दीस तुमकां दितले आनी 5 वर्सां आपणाक भोगतले आनी तांच्या दारान गेले ते सामटी जातले. होय की ना? होय की ना? कोण कान आलोवचो ना. केन्नाच 5 वर्सां भितर तुमच्या दारा कोणें उमऱ्या कोणूच येवचो ना. मिनिस्टर वोट जावं पळय तेन्ना येतले. देखून हुशार जायात. हालेलुया. आनी सामट्या मनशांक आमी निवडून हाडून दिवचे ना, पण जाणें कामां केलां आमची आनी कोत्ता तांकां वोट दिवया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीजस. हालेलुया. थँक यू जीजस. थँक यू लॉर्ड. आमकां असले लिडर जाय जे आमकां सांबाळटले, जे आमचे पासत रेडी आसतले, जे आमची कामां करतले. एक स्टोरी भशेन आसा की इगलांचो ग्रूप आसलो न्ही एक कडेन. गौण म्हणटा गरुड. ओके. इगल एक ग्रूप आसलो. तांचो जायते तांच्या वतून ग्रुपान जायते इगल आसले, गरुड आसले. आनी तातूंत एकटो जाणटो गरुड आसलो, इगल आसले. आनी ताका रानान रावताली. आनी त्या रानान कितें मेवता पळय तें सदून हावन ती खाताली. हालेलुया. तर एक दिसाची चिंता, ह्या रानान आमकां कांयच मेवना जाय पळय तशें. आमी पयस एका आयलँडाचेर या म्हणून. खंय या? पयस एका आयलँडाचेर या म्हणून. आतां ही सगळे ग्रूप आहा पळय तो सुकण्याचो, इगलाचो उडोवन एका पयस आयलँडाचेर वयता. आनी ताच्या मदें एक जाणटो इगल आसलो. ताचो लिडर म्हणलें जाता, व्हडलो लिडर आसलो. हालेलुया. ते आयलँडाचेर थिंगा पावल्या उपरांत ताका ती एकदम हॅप्पी जाता, एकदम खुशाल जाता. कित्याक त्या आयलँडाचेर ताका जाय पळय तसलें सगळें जेवण आसलें. हालेलुया. ताका नुस्तेंय मेवतालें दर्याचें. ताका बेबकां, बेबे आनी जिवाणें सगळें आसलें पळय थिंगा. उदकूय आनी सगळें रेब आनी सगळें आसलें त्या आयलँडाचेर. म्हणटकूच हो हिंट आहा पळय तो त्या सुकण्याचो एकदम खुशाल जाता आनी थिंगाच रावता ती. हालेलुया. आनी इतली लेजी जाता, इतलें लेजी जाता कित्याक कम्फर्टेबल ताका आतां सगळें लायफ मेवलें. पयलें त्या रानांत हांव येयला पळय तेन्ना त्या रानांत ताका हिंगा आसतलें थिंगा झाडांचेर उडोवन वचोन पडटालें सोदपाक जेवण. पण ह्या जेन्ना आयलँडाचेर ती पावली तिका जायतीं बेबकां, जायतीं जुवाणीं ताका आनी जीव प्राणी ताका दिश्टी पडटा. आनी ती खावन धादोशी जाता आनी इतली फुलता आनी एकदम कम्फर्टेबल जाता. ती उडपाचें लागून लेजी जाता. उडपाचें लागून ताचें ते विसरता. हालेलुया. आतां हो जाणटो आसलो ताचो लिडर पळय तो म्हणटा, तुमी खावन जेवन एकदम तुमी सगळीं फुल्लेलीं आसा, इतली लेजी जाल्लीं आसा. हे लेजीपण बरें न्हू. केन्ना आंकात येयलो जाल्यार कसले त्रास आयले जाल्यार तुमी उडपाची तुमी विसरतलीं.
देखून हांव तुमकां सांगता, एडवायस दिता, आमी हो आयलंड सोडुया आनी आमी आसले पळय थिंगाच पोत्तून या. जे भशेन आमी पयले बरे उठताले आनी बरे आमी काम करताले, आमचे पाकाटे बरे स्ट्रॉंग आसले आनी गोट आहले, आमी काम करतालीं. पण तुमी हिंगा पावल्या उपरांत तुमी एकदमच लेजी जाल्ले आसा, उडपाचें तुमी विसरून गेले आसा. जाणटो जो इगल तांकां एडवायस दितालो, सांगतालो आमी पोत्तून या, ही सगळीं फकाणां करून लागले आनी म्हणपाक लागले, तूं वयता जाल्यार वच, तूं जाला पिसो म्हणपाक लागले. हालेलुया. तो हो व्हडलो जाणटो आहा पळय, तो इगल कितें करता ती कोण आयकना देखून तो उडोवन आपूण पयले येयल्लो पळय थिंगा पोत्तून वयता त्या रानान उडोवन. हालेलुया. थोड्या दिसांनी ताका तांच्या फ्रेंडाचे ताच्या उगडास येता. तो म्हणटा आतां आपूण एकटोच आसा, हिंगा कोण ते आपले येवपाक रेडी ना, आपूण आतां जायते दीस जाले आपूण पोत्तून वयतलो ताची खबर घेवन. हालेलुया. पोत्तून त्या आयलँडाचेर तो वयता उडोवन आनी थिंगा पावत जाल्यार असली परिस्थिती थिंगा जाल्ली आयलँडाची की जायते गरुड ते इगल आहले पळय ते मरोन पडलेले थिंगा आनी जाय तेचे हात पांय पाकाटे मोडोन डॅमेज जाल्ले, पांय मोडोन डॅमेज जाल्ले, पडोन आसले, फडाफड करताले, वो झाडाचेर अशें ते उडोवंक जायनासले, अशें सारके जखमी जाल्ले ताका दिश्टी पडटा. आनी हो जाणटो ताका इगल विचारता, एक हिस्टोरी आसा जाणटो ताका इगल विचारता, कितें जालें काय म्हण तुमकां, हे भाशेन मरोन पडलें आमचे फ्रेंड, तुमी डॅमेज जावन पडलेले आसा, हात पांय तुमचे पाकाटे कातरून गेल्ले आसा. ते रडोन ताका सांगता एके भशेन, तूं गेले उपरांत थोड्या दिसांनी हिंगा व्हडली दर्यान बोट आयली आनी ते बोटीन म्हणटा हिंगा सगळीं रानवटी जानवरां सोडलीं. रानवटी जानवरां थोड्या दिसा बरीं आसलीं आनी आमी जेन्ना उडोवंक ताका कळलें आमी उडोवंक शकना म्हूण ते आमचेर येवन उडयो मारूंक लागले आनी खावंक लागले, आमकां डॅमेज केले आनी सगळ्यांक मोडून तोडून उडयल्ले आसा आनी जायते खावन उडयल्ले आसा. प्रेज द लॉर्ड. देखून जायते पाट आमचे लेजिनेस आमकां डिस्ट्रॉय करता, आमचे नेणारपण आमकां डिस्ट्रॉय करता, आमी हे बरे एडवायस घेयनासल्या कारणाक लागून आमी डिस्ट्रॉय जाता. प्रेज द लॉर्ड. ते रानवटी जानवरां थिंगा सोडलेली पळय ते थिंगा सगल्या इगलांक त्या सुकण्यांक खावंक लागलीं, थिंगा पिंजूंक लागलीं, तांकां डॅमेज केलेले, पाकाटे मोडले, पांय मोडून उडयले. कम्फर्टेबल लायफ चडूय बरें न्हू, आमी एक्टीव आसूंक जाय, आमी हुशार आसूंक जाय, आमचे दोळे उक्ते दवरूंक जाय, आमचे ब्रेन उजार करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या वेळार मागुया सगळ्यो बिजोन जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. सर्गीच्या बापा, आमी तुका अर्घ दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजे हात तूं चलय देवा, म्हजी तकली तूं चलय देवा, म्हजे बोट हांव मारतलें आनी हांव ओट घालतलें देवा. तूं म्हाका दाखय कोणाक ओट दिवचो देवा, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. अर्घा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हांव मागता त्या वेळार सगळ्यांचेर पवित्र आत्मा देव येवं. हांव मागता देवा आमच्या फुडाऱ्यांचेर, लिडरांचेर, मंत्र्यांचेर तुजो पवित्र आत्मा देव येवं. हे सगळे पार्ट्यो जाल्ल्यो आसा, फॉर्म जाल्ल्यो आसा, हे पार्ट्यो आनी समजा तुजो पवित्र आत्मा देव हांव मागता देवा, तुजी विरागी हांव मागता देवा, तुजो उजवाड हांव मागता देवा, तुजें राज मागता देवा, तुजें किंगडम मागता देवा,
Let not my people be deceived, my God. Give them your wisdom, the spirit of truth, spirit of wisdom, my God. तुझा लोकांक फटोवन तू दिवचो ना, तुझ्या लोकांक तू फटोवन दिवचो ना देवा. तुझ्या लोकांक तू फटोवन दिवचो ना देवा. ती आमकां सर्व सोडटा. जेजू या स्वर्गाच्या वस्तूचा सरकार आम्ही मागता चाललो तुझे अधिकारी जायत